like, subscribe and get notified. Mormugaon Municipal Council members along with Vasco MLA initiated a deweeding of the Maimolam Lake to prevent flooding of the lake during monsoons. For the first time, 2 water channels will be opened and cleaned. The deweeding work will continue till the lake is cleaned and the work is expected to end in April. बाग जो लो लाइन एरिया आसा तो वॉर्ड नंबर 16 म्हाका लागता उरुले मेस्तावडे बेलाबाय त्या थंयसर ऑलरेडी ऑलवेज प्रॉब्लम जातालो पयलीं पूण आतां ही 2-3 वर्सां जालीं फ्लडिंग इतलें जायना इतलें पूण फ्लडिंग कारण जाता म्हणल्यार लोकांचे कारण लोक जे बाटल्यो आनी पोतयो उडयता तेच्या मागीर खंय तरी लागता आनी तें फ्लडिंग जाता पूण आयज आमदारान एक बरें काम केलें कित्याक ह्या फावटी हो जो ह्या वाटेन आसा तान्याच्या मागीर फाटल्यान आनीक मोसंडी कडेन आसा तो डिवायडिंग करपाक घातला आसा आनी ते बेगीनूच घातला 2 म्हयने पयलीं आमी टायम लिमिटाक रावंक ना आनी बाबा पावस लागीं पावतलो आनी करतले म्हणून कित्याक टायम आसा मदीं पासून कितें जायत जाल्यार ते लोक आसलेच दिसता मदींच मशीन घालपाक बी कितें प्रॉब्लम जाल्यार पूण हांव लोकां कडेन मागता बाबा जेन्ना आमी डिवायडिंग सुरू करतात तेंच्यांनी येवन बाबा वाड्या वयल्यानी मातशें खंय येवन तरी पळोवपाचें बाबा एकदां आमी खंय चुकता बाबा खंय जायना जालें मागीर ते लोक म्हणटा ना ह्या वाटेन करूंकूच ना पूण हांवें लास्ट टायमूय सांगलेलें खंय तर आमी उरुल्यान बीन खंय पावना आनी खंयच्या तर ब्लॉक जाता म्हण तुमी म्हणटा जाल्यार तुमी येवन पळोवपाचें जाल्यार आमी तुमकां मागीर तांकां सांगून तेंय करूंक शकता पूण बरी गजाल आसा कितें ह्या फावटी आमी बेगीन सुरू केलें 2 म्हयने अगोदरूच सुरू केलें आनी ह्या फावटी तरी जावचें ना कित्याक गोंयान असो पावस पडटा कित्याक फ्लडिंगाची एकदां जातात खंय ना खंय प्रॉब्लम जातात कित्याक म्हणटा तुका जेन्ना बायणासून येता लोड तो लोड हांगा मेरेन येता आनी खंय तरी ब्लॉक जाता म्हणून तें फ्लडिंग जावप पूण बरें काम जालें कित्याक बेगीन स्टार्ट जालें इतलेंच म्हणटा देव बरें करूं प्री मॉन्सून जे काम आहा पळय ते रायट टायमाचेर स्टार्ट जालेलें आहा इतले वर्सान हांव पळयता प्री मॉन्सूनचे रायट टायमाचेर स्टार्ट करपाचें म्हणजे मंथ ऑफ फेब्रुवारी मार्च आनी हे रायट टायमाचेर फर्स्ट टायम म्हाका दिसता प्री मॉन्सून काम स्टार्ट जालेलें आसा हांगा मेजर नाला जो आसा पळय हांगा फ्लडिंग रिजन आसता पळय तो हो पॉयंट आनी हो पॉयंट आनी प्रायोरिटी आमच्या आमदारान प्रायोरिटीचेर घेतल्या बद्दल हांव तेजें देव बरें करूं म्हणटा हे समज हांगासलें समज डिसल्टिंग जालें जाल्यार फुडें म्हाजी एरिया जी बायणां आसा पळय ते उदीक जे फ्लो येता ते बायणासून येता त्या एरियेक आमकां फ्लडिंग जायना हांगा समज क्लीन जालेलें सो हे फर्स्ट आमकां क्लीन करपाक जाय म्हाका खूब तेंपान हें काम चालू जाता हांव पोत्यान एकदां आमच्या आमदाराचे चेअरपर्सनाचे देव बरें करूं म्हणटा की हांगा जी फर्स्ट टायम जी डिसल्टिंग जाल्या उपरांत म्हणजे प्रायोरिटी इतले बेगीन नाल्यार ऑलमोस्ट पावस पडल्या उपरांत आमी स्टार्ट करताले सो आतां पावस पडच्या पयलीं आमी प्री मॉन्सून स्टार्ट केलेलें आसा म्हाका दिसता वास्कोकारांक हेचे फुडें प्रॉब्लम जावचो ना हेचे फुडें जावंक ना आनी केन्ना जावचोय ना Kiran Borkar for Herald TV. Watch on Herald TV.